काल 40 मतदारसंघातले आमचे ब्लॉक प्रेसिडेंट आणि त्यांचे प्रमुख जे लीडर आशिल्ले तांकां सगळ्यांक आमी आपयल्ले आणि तांचे बरोबर पक्ष संघटना मजबुतीचें काम खंय पावलां हाचेर आमी भासाभास केली. तितूंत भितर BLA's अपॉइंटमेंट जे थोडे उरलेले आसा आमी थोडे व्हेरिफिकेशनूय चालू आसा. तेजे नंतर तेंचे ट्रेनिंग सुरू जातले तेजेर चर्चा जाली. आमची एक यात्रा 22 तारखेच्यान गोंय राखण यात्रा ती स्टार्ट जाता, जेची लीड आमचे LOP युरिया आलेमांव हांणी घेतल्या. सो ताचेर जो रूट फायनलायज जावपाक जाय, तेजे नंतर थंय मोबिलायजेशन जावपाक जाय, तेंच्यो सगळ्यो वेगवेगळ्यो ज्यो तयारी आसा त्या तयारीची आमी एक रिव्ह्यू घेतली. आनी आमचे खर्गे साहेबाचो जो काँग्रेस प्रेसिडेंट आसा ताचो एक प्रोग्राम निश्चित जावपाचो आसा, तेजेरूय आमी डिस्कशन केले. SIR जो चालू आसा जो कंप्लीट जाला आनी जातूंतल्यान खुबश्यो गोंयकारांची नांवां मुद्दम जावन डिलीट केल्ली आसा. सो ती परत कशी घालची हाचेरूय आमी सगळ्या ब्लॉक लेवलाचेर आमचे जे लीडर आशिल्ले तांकां सूचना दिल्ली आसा. ज्या कारणान कोणाचोच मतदानाचो हक्क काडून घेवप न्ही. ते शेवटी मतदान कोणाकूय करूं तें, पूण तांचो मतदानाचो हक्क तांकां मेळपाक जाय. हे सगळे आमच्यो डिस्कशन जावन थंय 40 मतदारसंघात पार्टी परत रिवायव करपाची आनी स्ट्रेंथन करपाची आनी ऑर्गनायझेशन रिबिल्ड करपाचें, ह्या हेजेर काम एग्रेसिव्ह जावचें हाचेर आमी सूचना सगळ्यांक दिल्ली आसा. गोवा फॉर तुमचे बातचीत चालू त्याच्यात कितें उलोवप जालें? तांणी तें एक रेझोल्युशन घेवन तांणी तें बंद दवरलेलें आसा अलायन्साचें डिस्कशन. पूण आमचे प्रयत्न हे चालूच उरतले, कारण पूर्ण गोंयकारांक जाय सगळे आमी एक जाल्ले. जांकां कोणाकूय BJPक खऱ्यांनीच हरोवपाक दिसता तेणी सगळ्यांनी एक जावचें आनी लोकांच्या मागणे प्रमाणे काँग्रेस अशी एक व्हडली पार्टी म्हणजे आमी व्हडले भाव बिग ब्रदर टायप भुमिकेन घेवन आमी सगळ्यांक हँग मारून लागीं करपाचे प्रयत्न आमचे चालू दवरतले. RG उमेदीन आसा तुमचे बरोबर अलायन्स करपाक दिसता? RGचे आमी पार्टीक आमी पत्र बरयल्लें की त्यांनी अलायन्साचें आमचें डिस्कशन आमी स्टार्ट करुया म्हणून, कारण लोकांच्यो त्योच अपेक्षा आसा. सो म्हाका खात्री आसा की तें डिस्कशन आमचें रोखडेंच स्टार्ट जावन आमचे अलायन्स एग्रीमेंट रोखडोच आमचो आमी डिक्लेअर करतले. RG भितर सध्या झगडी चालू आसात, कोणाची पार्टी आनी कितें ती अशें अलायन्स करपाक शकता काय मत जावपाक शकता तुमचे बरोबर? सद्याक मर्जराचो कांय सद्याक इश्यू ना. तो आमी प्रपोजल दिवन तांकां अलायन्साचो इश्यू आनी आमी तेंचे बाकीचे कंट्रोवर्सींक आमी पडपाक सोदून तांच्या पार्टीचो तो इंटरनल मॅटर आसा. तांचो जो विधानसभेक एकूच आमदार आसा जो खूब वोकल आसा, एग्रेसिव्ह आसा. आनीक आमी वेबसायटीचेर चॅक केले तेन्ना आमकां दिसलें की नॅशनल प्रेसिडेंट कोण आशिल्लो. सो आमी ताका डायरेक्ट पत्र बरयल्लें आसा. आपाचें कितें उलोवणें जालें? आपाचे आमी हांव 2-3 फावटी तांचो अध्यक्ष वाल्मिकी फालेरो कडेन उलयल्लो आसा आनीक त्या संदर्भान तोय बी पॉझिटिव्ह आशिल्लो. तेजे नंतर तेंचे भितर थोडी कन्फ्युजन पळोवपाक मेळ्ळी. तेंची लोकल टीम म्हणटा की आमी BJPक हरोवपाक जाय, तेंची सेंट्रल टीम येवन हांगा काँग्रेसीचेर अगेन्स्ट उलयता म्हणटकच ते म्हणटा आमकां काँग्रेसी हरोवपाक जाय. सो तेंचो एजेंडा कितें, तेंचो टॉप एजेंडा कितें, BJP हरोवप जाय काँग्रेसी हरोवप हें तेणी पयलीं फायनलायज करपाक जाय. पूण आमी तेंचे आमचेर क्रिटिसायज करता जाल्यार सुद्दां आमी तांकां परत रिप्लाय कोणाकूय दिल्ली ना. आमच्या पार्टीन सारकी डिसिप्लीन मेंटेन केल्ली आसा अलायन्साच्या संदर्भात. Sri Bhavani Traders, Margav's top cosmetic hub. Wholesale dealers in imitation jewelry, hair accessories, and all types of cosmetic items, everything in stock. Rakhi's just arrived. With biggest varieties, best wholesale rates. Hurry, visit today. Shop B3B4, Malbhat Height, opposite Jamia Masjid, Margav, Goa. Sri Bhavani Traders. Contact 9860160549. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.